मुगळा सर्गींच्या बापा आमी तुका अर्गां दिता कित्याक तूं आसाय तूं जिवो आसाय आनी तूं मोगान भरलाय तूं आमचो इतलो मोग करताय की तुज्या एकल्याच पुताक सयत बाकी दवरिनासतना आमकां दिलोय आनी आमकां कितें हेर गरज आसा तें सगळें तूं दिताय आनी दिवनूच आसाय आनी मुखारी तूं दितलोय ह्या पासत तुका अर्गां दिता तशेंच भोव मुगळा बापा परत तुका आयकोनचो अवकाश तुवें आमकां दिल्ल्या पासत तुका अर्गां दितना खलतेपणान तुका आयकोनची ती कुरपाय तुवें आमकां दिलाय ह्या पासत तुका अर्गां दिता आनी ह्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यान त्या भुरग्यांक आमकां तुज्याच अधीन आमी दिता न्ही पदवेन वा बळान बघा तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान पदवेन आनी अधिकारान ही सुवार्थ आमी परगट करूंक आनी तितल्याच खलतेपणान आमी ती मानून घेवन वय सुम्या जेजू क्रिस्त सवे बापाक महिमा दिवंक तूं आमकां फावो कर हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 सकाळीं जावन आमी देवाचें उतार आयकोन आसा वय मू खंयच्या विशयांत आमी आयकोन आसा कालतेपणा विशयांत वय मू आयकूंक बरें लागता वय मू पूण कालतें जावंक बारीक कश्ट कित्याक म्हळ्यार हो संवसार हे संवसाराचे मनीस तांचे सांगात आमी मेळटाना तांचे भितर आसले इल्ले आमचे भितर रिक्तागिरी घाना देखून उडोली फादर जेरीन सांगलां ह्या संवसाराची साल आमी आदारूंक आदारतना कितें जाता तांची साल आमचे भितर रिक्ता प्रवेश जाता देखून मोगाळ भावा भयणीनो आज आमी आयकलें सोम्या जेजू क्रिस्ता विशयांत वय मू काल तो वैगी न्हय काल तो जावं जी येला वैगी न्हय दाखयला वैगी न्हय आयच्या वाचपांत आमी आयकलें वळवळ्यांनी आनी कशी ताजी परिक्षा करया केण्यांनी वळवळ्यांनी ताजी परिक्षा करया तो कितलो सोंसणीक म्हूण पळया पळयलें गी ना पूण सोंसणीक म्हूण दाखयलें गी दाखोवंक ना दाखयलें मोगाळ भावा भयणान आनी आज आमी आयकलें 2 जाणवाय विशयांत आमी आयकलें उडोली फादर जेरीन सांगलें संवसारी जाणवाय तुका आनी म्हाका कितें करता गर्वी करता हंकारी करता आनी मोसरी करता वय मू पूण वयर तावन येता ती जाणवाय कितें करता बळेपणान सादेपणान तुका आनी म्हाका चलयता वय मू वयर तावन आयिल्ली जाणवाय कोण जेजू बापाची जाणवाय मरण पर्यंत कुर्साचे मरण पर्यंत तो खालतो जालो आनी आमकां दाखयलें वय मू बाबा विजयान आमकां सकाळींच त्या विशयान शिकोवन दिली वय मू कितलो खालतो जालो गी कितलो खालतो जालो गी देवान ताका अती वर्तो केलो उंच बारलो सर्गी संवसारी पाताळी ताज्या नांवान दिंबियो मोडी जे म्हटलें आनी कोणीय सुवार्ता परगट करता जाल्यार ताज्या नांवान सुवार्ता परगट करी जे म्हटलें वय मू जेजूचो समी म्हणून ताज्या जिबेन ताका महिमा दिवंक बापाक खालतो जाल्ल्या खातीर मोगाळ भावा भयण्यानो आमी खालते जाताना न्ही कितलें देवा तावन आमी जोड घेता कितलें आमकां आसा देखून परत आमी आयकोव्या त्याच खालतेपणा विशयांत तोच जेजू क्रिस्त बापाक कसो खालतो जाला कशें खालतेपणान तो जियेला मात आमकां जिवंक शिकयला त्याच विशयांत आमी मुखारी आयकोव्या सामुएलाचें पयलें पत्र वस्वर 16-13 ओळ आमी आयकोव्या 1 सामुएल चॅप्टर 16 वर्स 13 आमी आयकोव्या सामुएलान तेलाची शिंग घेतलें आनी ताका ताच्या भावा मदें मागलो आनी त्या दिसा सर्वेस्पराचो आत्मो दाविदाचेर देवलो आनी उपरांत सदांच ताचे सवे रावलो पोरण्या सोल्ल्यांत कोणेय म्हणी अभिषेक करी जे जाल्यार देवाचो आत्मो देवून येयजे जाल्यार कितें करूंक आसलें एका प्रावाद्यान शिंग घेवन त्या शिंगांत तेल भरून आनी तो राय ह्या देवान दाखयलो मनीस खंय आसा की म्हण सगळो दीस रात सोदूंक आसलें वय मू वय की न्हय आतां नव्या सोल्ल्यांत कोणाय की पळयत आत्म्याचो अभिषेक करी जे जाल्यार शिंगांत तेल भरून भोंवची गरज आसा गी कशें मेळटा मागीर पाटयो जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26 आयका पळया नव्या सोल्ल्यांत एका देवाच्या प्रवाद्यान या देवाच्या सेवकान शिंगांत तेल भरून रात दीस भोंवची गरज ना कितले सलीस कर दिला पळय आमकां देवान जॉन 14 वर्स 26 आयका पूण म्हजे नांवी बापूस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळे शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळे तुमच्या उगडासाक हाडटलो बाप कोणाच्या नांवान पाठयतलो जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुका आनी म्हाका पवित्र आत्मो जोडून घेवंक जाता शिंगांत तेल घेवन आतां भोंवचें म्हण आसा गी सांगा न्ही खंय आसा राई दावीद खंय आसा साऊल खंय आसा भोंवची गरज आसा गी काल इतलें सांगल्यार बरो जेजू बापा तुज्या नांवान बापा लागीं म्हाका तांबडो अभिशेक जालो
जेजू बापाच्या नावान दी म्हळ्यार अभिषेक जालो मोगळा बाबडीन. कोणाच्या नावान? आमच्या नावान. आमचें नांव कितें म्हणून फादर जेरी सांगलां. आमकां कसलें नांव आसचें? चमचा. उडास गेलो की पुरा जाणांक. आमच्या नावान न्हय, आमकां आसचें नांव चमचा म्हणून. वय म्हूण जेजू तुज्या नांवान बापा लागीं मागता म्हणलें तक्षण तुजो अभिषेक जातलो. आतां जेजू तुज्या नांवान मागता म्हणटस तुजो आनी म्हजो अभिषेक आत्म्यान जाता. आतां पाटी वच. सामुएलान तेलाचे शिंग घेतले आणि ताका ताच्या भावा मदें मागलो. आणि कोणाक मागलो? कोणाक मागलो? जेस्सेच्या निमाण्या पुताक दावीद रायाक. जेस्से कितले पूत आसले? 8 जण पूत. पयल्याचे मालगडे 7 पूत सावल राया सांगत आसले सैनीक जावन. वो एकलो मात्र खालतो आनी भळो बापायचो हिंड राखतालो. कसलो हिंड? बकऱ्याचो हिंड राखतलो. मोगाळ भावा भयण्यानो, ह्या खालत्याक भोळ्याक बकऱ्यांचो हिंड राखतेल्याक देवाचे आपोवणे आयले आनी देवाचो प्रवादी शिंगांत तेल घेवन ताका अभिषेक करून सोदूंक आयलो. आज तुमी जायती हांगा तरणाटी भुरगीं आसात न्ही गे. तरणाटी चलयो आसात. मुखार लग्न जावची तरणाटी आसात. बकऱ्यांक सरयतलो, गायरांक सरयतलो, चेडो मेळ्ळो म्हणल्यार कितल्यो जाणां सैरीक फिक्स करून काजार जावंक रेडी आसात. बकऱ्यांक चरयता, गायरांक चरयता म्हणल्यार तुमी रेडी आसात की जावंक? कोणी उलयनात. दावीद रायान खंयच्या कॉलेजींत डिग्री केल्ली, खंयच्या युनिवर्सिटींत ताणें PhD केला की? करूं ना मोगाळ भावा भयणीनो. ताच्या खालतेपणा खातीर, ताच्या मानकुलपणा खातीर, दीनपणा खातीर देवान ताका मागलो आनी अभिषेक केलो. हाज्या पयलीं तुमी जायत्या फावटी आयकलां खालत्यांक देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता. पळया, सावल रायाक देवान विंचून काडिल्लें जाल्यार सावल रायाचो अभिषेक करूं नासलो. केल्लो की? सोबीत आसा, लांब आसा म्हण ताका विंचून काडिल्लें, देखून ताजी राजवडकी थीर उरोवं ना. दावीद रायाचो अभिषेक कर विंचून काडिल्लो, देखून तो अभिषेक ताजेर सदांच आसलो. पाताक केल्यार तो अभिषेक ताका सोडून वचोना. ताणें व्यभिचार केलो, बलात्कार केलो, खून केलो, खुनीगार जाल्यार देवाचो अभिषेक ताका सोडून वचोना. ती राजवडकी 40 वर्सांनी काबार जावना. परत्यान सरस्पर देवान ताका भासवणी केली, तुजे तावन आनी एक संतत हांव उपजयचें करतलो. कोण उपजालो ताज्या संततीतावन? क्रिस्त उपजालो, जेजू उपजालो. ती राजवडकी, तो आत्मो, ती सकत सदांकाल उरली, ती काडू ना. कोणी देवाच्या सेवेंत मोगांत ह्या संवसारांत ती अभिषेक जायनासतना आयिल्ली ती उरानात मोगाळ बाबडीनो. कितल्या व्हडलो शिकोणदार जावं दी, सभेचो मुखेली जावं दी, तो राया पदवेर जावं दी, अभिषेक देवा लागीं नासतना तो सेवेंत उराना. एका ना एका रितीन तो भायर पडटलो. पूण खरेंच तुजो आनी म्हजो अभिषेक सरस्परात जाता. उपरांत आमी सेवेक येता. आमकां सगळ्या संवसारांत कोणेंय काडूंक? कित्याक मनीस तुका काडूंक शकना. देवाचो अभिषेक तुका राखता. त्या आत्म्याचो अभिषेक तुका आनी म्हाका राखता. मात्र नाही, पळया, जेजूच्या नांवान तुका आनी म्हाका कितें भासयलां? पवित्र आत्मो मात्र नाही, आनी कितें भासयलां पळया. जॉन चॅप्टर 15:7 आनी कितें भासयलां? तुमी मुझे ते रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे ते रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जालें कितेंय तुमी मागीत तुमकां ते मेळटले. सरस्परान देवान हांगा एक ब्लँक चेक दिला तुका आनी म्हाका. कितें दिला? ब्लँक चेक दिला. कितें जाय तें बरोवयेत, कितलें जाय तुवें एमावंट घालयेत. पूण ताज्या पयलीं एक शर्त आसा, एक करार आसा, एक सल्लो आसा, एक एग्रीमेंट आसा. तो तुवें पाळूंक जाय. आनी तो सल्लो कितें? तुवें म्हजे ते रावाजे, म्हजी उतरां. दावीद राय सरस्पराक विश्वास रावलो, देखून ताजी राजवडकी, ताजो आत्मो दोनीय काडूंक ना. हांव आनी तूं ताज्या पुता सोम्या जेजू क्रिस्ताक विश्वास रावता. ताजे उतर तुजे भितर, तूं ताजे भितर रावताय जाल्यार एक ब्लँक चेक आसा. कितें जाय तुवें तें बरोवयेत. पवित्र आत्मो जाय गी, देणी जाय गी, फळां जाय गी, गूण जाय गी, स्वभाव जाय गी, कितेंय तुवें बरोवयेत. आनी मोगाळ भावा भयणीनो, ह्या दावीद रायाच्या संततेंतल्यान कोण उपजाता? जेजू. वय मो क्रिस्त येता. वय मो पळया, क्रिस्त येता. मातेवाचो वांजेला वचर 15:20-4 ऐका. कसो आतां जेजू क्रिस्ताचे खालतेपण आमी पळोवया. कसो वो क्रिस्त खालतो जाता ताज्या त्या मणियरपणांत, त्या सेवेंत, देवाच्या कामांत कसो क्रिस्त खालतो जाता बापाक, ह्या विशयात आमी पळोवया. मॅथ्यू चॅप्टर 15:24 वाच. जेजून जाप दिली, इस्रायल घराण्यांतल्यान सुकून गेल्या बकऱ्यांक म्हूण मात्र म्हाका धाडला. कोणाक धाडला?
इज्रायलांतल्या चुकून गेल्ल्या बकऱ्यां खातीर मात्र म्हाका धाडला म्हणटा जेजू. तुमी जाणात तें घडीक कितें म्हणजे कानान घाल स्त्री येता थंय वयमू तो म्हणटा तुजे खातीर म्हाका धाडूंक ना. तूं कित्याक म्हळ्यार तुमी जाणात पोरण्या सोल्ल्यान जावन तुमी वाचून आयल्यात जाल्यार मैजे ह्या हेर हर एक प्रवादी संवसारांतल्या एका राष्ट्रा खातीर आयिल्ले. खंयचें राष्ट्र? काल इज्रायला खातीर मात्र आयिल्ले, दुसऱ्या खातीर न्हय. हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलें इजिप्ता खातीर कोणी येवना, बाबिलोना खातीर कोणी येवना. खंयच्या खातीर आयिल्ले? खाली इज्रायला खातीर. जेजू क्रिस्ती आयिल्लो धाडिल्लें खाली इज्रायला खातीर मात्र मोगाळ भावा भयण्यानो. ताकाय धाडिल्लें. ताजी सगळी जीण ताच्या मणेरपणांत सुवार्ता प्रगट करच्या कामांत जेजू क्रिस्त इज्रायल सोडून भायर वचूंक ना. ताच्या 12 शिसांकी ताणें इज्रायल सोडून भायर वचूंक सोडूंक ना. एकाच देशांत एकाच गांवांत कित्याक ताका धाडुलो त्याच खातीर. आतां तुमी चिंतूंक पुरो आतां सगळ्या संवसारांत ही सुवार्ता कशी पावली, कशी आमच्या वरेक आयली गी म्हणून. पळया कितें बापान सांगिल्लें त्या उतराक तो विश्वासी रावलो. इज्रायल सोडून तो भायर वचूंक ना. ताजे 612 जाण वचोंक ना. विश्वासी रावलो, खालतो जावन जियेलो. त्या खातीर उपरांत जेजू आयच्या वाचपा प्रमाणे तुमी आयकले वयमू. आयच्या वाचपान जेजून कितें म्हणलें? म्हाका मनशा पुताक धरतले आनी लोकांचे अधीन करतले, ते म्हाका जिवेशी मारतले, पूण तिसऱ्या दिसा परत्यान जिवंत उरतलो म्हणलें वयमू. परत्यान जिवंत जाल्लो जेजू, जिवंत जाल्ल्या जेजूक बाप असली पदवी आनी असलो अधिकार दिता. ही सुवार्ता सगळ्या संवसारांत आतां वचून दी म्हणटा. मार्क चॅप्टर 16 वर्स 15 ऐका. उपरांत तांचे मार्का 16:15 वेळ ऐका. सगळ्या संवसारांत सुवार्ता खेदळा पावली पळय. पयलीं खाली इज्रायलांत मात्र आसली. उपरांत तांचे लागीं उलोवन तो म्हणालो, संवसाराच्या देशांनी वसा. खंय वसा आतां? संवसारांतल्या सर्व देशांनी. 11 जाणांक तो दिश्टीक पडलो वयमू. पयलें एकल्याक पडलो, दोगांक पडलो, तेगांक पडलो, निमाण्यांक 11 जाणांक सांगाता पडलो. कालच्या दिसा फादर जेरीन सांगलें पयलें मगदलेनाच्या मरयेक पडलो, मागीर शिसांकी. 11 जाणांक सांगाता मेळोन 11 जाणांक 11 देशांक धाडलें ताणें. वय की न्हय? आमच्या देशाक कोण आयिल्लो? देखून आमी बावडतान घट्ट वयमू. तोमास दुबावी हांगा आयिल्लो. पेद्रो आयिल्लो जाल्यार जाता आसलो, काडपा बरी आसलो. पुनर्जीवनपण जाल्लो जेजू आतां म्हणटा इज्रायलाक मात्र न्ही, आतां वसा, सगळ्या संवसाराक वसा. आनी अशें मोगाळ भाव भयणीनो, तो खालतो रावलो, खालतो जियेल्लो देखून बापान ताका असलें दिलें की आतां तुज्या मुखांतर खाली इज्रायल मात्र न्हय. देखून मैजे आनी बाकी हेर सर प्रवादी संवसारांतल्या एका राष्ट्रा खातीर इज्रायला खातीर मात्र, पूण देवाचो पूत स्वामी जेजू क्रिस्त तुजो आनी म्हजो सडवणदार संवसारांतल्या सर्व राष्ट्रां खातीर, सर्व लोकां खातीर, सर्व जनांगा खातीर सोडोवंक आयिल्लो. ताका भेदभाव ना. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो, आज आमी कितलें खालतें जे तुका कितलें देवान काम दिलां तितलेंच तूं करतना देव तुका आनी कितें चड अधिकार दिता, आनी कितें चड पदवी दिता, आनी कितें चड राष्ट्रांचेर तुका तो दिता. कितलें काम दिलां तुका आनी म्हाका, आमी तितलेंच खालतेपणान करतना देव तुवें चडयता की चडयना? बगार तें तूं आमी गर्वाक या हटाक पडोवन संवसारांत पडोवन आमी होगडयता जाल्यार आमकां कांय चडोवंक जायना. देखून जुवांचो वंजेला वचोर 17 पयली वळायका जेजू कितें म्हणटा. जॉन चॅप्टर 17 वर्स 1 ऐका कितें म्हणटा. इतलें सांगून जातच जेजू आपली दिश्ट सर्गार लावन म्हणालो. आपली दिश्ट खंय लागली? सर्गाक, बापाचेर आपल्या लायली. बापा, येवंक आसलेली घडी पावली. तुज्या पुतान राव येवंक आसलेली घडी पावली म्हणटा. आतां खंयची घडी? आयच्या वाचपान तुमी आयकल्ले वय मू. मनशा पुताक धरतले, ते जिवेशी मारतले म्हणून. ही घडी आतां कितें जालां हांगा? आतां लागीं पावला ही घडी. त्या घडयेर तो पावला आनी त्या 12 जाणांक तो लागीं आपयता आनी सांगता बापा म्हणटा, उलो मारता. कितें म्हणटा? देवाचें नांव कितें? जो आसा तो हांव वय मू. ते एकच नांव गी, दुसरी नांव आसात गी नात. जेजू कित्याक ताजे सगळ्या सुवार्तेंत जिणयेंत तो बापा म्हणटा. जो आसा तो हांव म्हण आमी म्हणटा. जेजू कित्याक म्हणना? कित्याक तो बापा म्हणटा? पळया मोगाळ भावा भयणीनो, कित्याक तो बापा म्हणटा ह्या विशयात आमी जाणा जावन मागीर आमी फाटी येया हांगा जायत गी. आतां तुमी सांगलें देवाचें नांव कितें? जो आसा तो हांवूच. हें नांवांची वळख देवान कोणाक करून दिल्ली? मैजे मुखांतर सगळे इज्रायल परजेक वळख दिताना कितें नांव दिल्लें? निर्गमनाचो बुक वचवर 3:14 मागीर हांगा फाटी यो बाये, सुमार वेळा उपरांत येवया.
Exodus chapter 3 verse 14 ऐका. देवान मोशेक म्हळे, जो आसा तोच हांव. आनी फुडें उलोवन ताणें म्हळें, तुवें इस्रायलितांक अशें सांगूंक जाय, जो आसा हाणें म्हाका तुमचेशी धाडला. आता जो आसा म्हळ्यार तुमी जाणात, अल्ली इल्ली एल्ली आदरू इरुवातनु म्हणून वय मू खंय जाल्यार तुज्या कश्टांत पिडेंत गरजेंत दुखींत सलवणेंत रिणांत संतोषांत हांव आसा. पदरा बंद कंदार घडला न्ही. यहोवा इरुवातनु देवरू परमात्मनु. मोइजेक आनी इस्रायल परजेक देव आसा तो हांवच म्हण वळख करून दिता. अब्रामाक कशी वळख करून दिली की देवान? अब्रामाक कशी वळख करून दिवना? अब्रामाक सरस्वती देवान वळख करून दिताना जो आसा तो हांवच म्हणून आनी एक नांवान ताणें वळख करून दिली. ऐका, उत्पत्तीचो बुक अवसर 30 आणि 5 11 ओळ ऐका. अब्राहमाक आनी ताज्या संततीक देव आपली वळख दिताना कशी दिता पळया. बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 35 वर्स 11 ऐक. आनी देव ताका सांगी लागलो, हांव सर पदवेदार देव. कितें म्हणटा? आसा तो हांवच म्हणना. अब्राहमाक वळख करून दिताना हांव सर्व पदवेदार देव, ನಾನು ಸರ್ವಶಕ್ತನು, ಸರ್ವವನ್ನು ಮಾಡ ಶಕ್ತನಾದವನು, ಸರ್ವ ಅಧಿಕಾರವನ್ನು ಹೊಂದಿದವನು. ಜೈತ್ಯ ಸಂಗೀತ ಕನ್ನಡದ ಸಂಗೀತದಲ್ಲ. आता यांचं उतार सरस्वर देव मैजेक परत्यान सांगता. हांवें अब्राहमाक म्हजी वळख करून दितना अशी करून दिवना म्हणटा. मैजेक तो खुद्द सांगता सरस्वर देव. निर्गमनाचो बूक अवस्वर 6 ओळ 2 आणि 3 ऐका. बुक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 6 वर्स 2 आणि 3 ऐका. मैजेक खुद्द सरस्वर देव सांगता पळया. आता सर्वेस्परान मोयचे लागीं उलोवन म्हळें, हांव सर्वेस्पर, हांव अब्राहमाक, इसाकाक आनी जाकोबाक एल शादाय म्हणजे सर पदवेदार देव म्हूण दिश्टी पडलो. खंयचो शब्दाय? एल शब्दाय. आनी एल शब्दायचो अर्थ थंय सांगला, हांव सर्व पदवेदार देव म्हणून अब्राहमाक हांवें तुका करून दिली पळय. म्हणजे जो आसा तो हांवच म्हणून हांवें तुका वळख करून दिली पळय, ती वळख हांवें अब्राहमाक करून दिवना म्हणटा देव. अब्राहमाक हांवें वळख करून दिल्ली, आसा तो सर्व पदवेदार. आनी एक मुखलें उतार ऐका. पूण यावे म्हणल्यार म्हज्या नांवान हांवें तांकां म्हजी वळख करूंक दिवंक ना. यावे यहोवा YHWH ही वळख हांवें अब्राहमाक दिवना म्हणटा. तुमी जाण ओडोली फादर जेरीन सांगलें, आज जायते युट्यूबार शिकवणदार आयल्यात, जायते आमकां वाट घोंडयतात आनी जायतो लोक तांकां आयकून मोगाळ भावा भयणीनो भावार्थ होगडयतात. पवित्र पुस्तकांतली सतां पवित्रत्म्यान उगडापें केल्यार मात्र तुका आनी म्हाका कळीत जातात. आज यहोवा म्हणना जाल्यार तुजेर आशिर्वाद ना म्हण सांगून भोंवतेली संवसारांत अर्दो संवसार जाल्यात जाल्यार हांगा अब्राहमाक यहोवा म्हणचे वळख दिवंकच ना. हांव यावे म्हणटाना वळख दिवना म्हणटा. ताजेर आशिर्वाद आसलो गी ना, ताज्या संततीचेर आसलो गी ना, आणकी तो आसा गी ना. भावार्थाचो बापाय म्हण अब्राहमाक आमी उलो करता की करिना? करता. पूण सरस्वती देवान यहोवा यावे YHWH आज घेवन संवसार गुंता, ती वळख हांवें दिवंकच ना म्हणटा अब्राहमाक. आतां मैजे जालो, अब्राहम जालो, प्रावाद्यांकी वळख करून दिताना सरस्वती देवान कशी वळख करून दिली? प्रावाद्यांकी वळख करून दिताना पळया. सर पदवेदारी म्हणना, जो आसा तो हांवची म्हणना, प्रावाद्यांक वळख करून दिताना कशी दिली पळया. जेरेमिया प्रवादीचो बूक अवस्वर 16 21 ओळ ऐका. जेरेमिया चॅप्टर 16 वर्स 21 तांकां कशी वळख करून दिता ऐका. देखून पळया, हांव तांकां समजूनी दितलो. हे पवटी ओडोली फादर जेरीन सांगलें, हांव तांकां कितें दितलो? समजणी मोगाळ भावा भयणानो. ओडोली फादर जेरीन सांगलें, आज आमकां जिवीत मेळ्ळां आमच्या कुटुंबा वरवीं, इगर्जे वरवीं, सभे वरवीं, लोकां वरवीं, संवसारा वरवीं आज आमकां जिवीत मेळ्ळें. आमी खालती जाल्ल्या वरवीं बेगीन न्हय. आनी ह्या सोम्याक वळखल्या वरवीं मोगाळ भावा भयणानो देव ताज्या सेवका मुखांतर समजणी दिताना आमी स्विकार केल्ल्या वरवीं आज आमकां जिवीत आसा गी ना? कोण स्विकार करिना तांकां जिवीत ना मोगाळ बाबा भयणानो. हें जिवीत आमच्या कुटुंबांत जावन येवना, मलगड्यांत जावन येवना, हे आमच्या वाड्यांत जावन फिरगेचें जावन येवना. आमी खालती जावन समजणी स्विकार केल्ल्या खातीर आज हें जिवीत मेळ्ळां म्हणून फादर जेरीन सांगलें. वय मू हें सत जावन आसा. हांव तुमकां समजणी दितलो. हे पवटी हांव तांकां म्हजी सक्ती आनी पदवी विशीं शिकयतलो. पळया, समजणी घेताना ताजी पदवी कितें, सकत कितें तेंय तुका आनी म्हाका कळीत जाता. आनी म्हजें नांव सर्वेस्पर म्हूण ती वळखतली. प्रवाद्यांकी वळख करून दिताना कशें करून दिली? सर्वेस्पर, सर्वशक्तनु, सर्वವನ್ನು ಮಾಡಲು ಶಕ್ತನಾದವನು.
सर्वेश्वर न्हू सगळें हांव करूंक शकता हांव प्रवाद्यांक हांव तुमकां धाडटां पूण तुमी कितें काम करूंक आसा पळय तें हांव करूंक शकता देखून हांव तुमकां धाडटा म्हणटा सर्वेश्वरा सर्वेश्वर अब्रामाक कशें कोणाक वळखून दिता प्रवाद्यांक कशें नांव तो सांगता आतां मुखार तुमी गेल्यार दावीद रायाच्या खालार दावीद रायाक तो कसल्या कसल्या नांवांनी उलो करता पळया दावीद रायाक दुसरींच नांवां सांगता सर पदवेदार देव दावीद रायान उचारची नांवां पळया किर्तनाचो बूक अवस्वर 90 आनी 1 वळ 1 आनी 2 वाच साम 91 वर्स 1 आनी 2 थंय कसली नांवां आसात पळया देवाक जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयान रावता खंयचो देव परमोन्नत देव परात्मा देव म्हणटा कन्नडान परात्मा परमोन्नत देव आनी सर पदवेदाराचे सावळीन आनी कसलें नांव परमोन्नत देव आसा आनी सर्व पदवेदार देव आसा हांगा 2 नांवां आसात किर्तनाचो बूक अवस्वर 90 आनी 7 वळ 5 आनी 6 ऐका साम 97 वर्स 5 आनी 6 वाच थंय पळया दावीद रे कशें उल्लेख करता सगळे पृथ्वीच्या धन्या मुखार कसलें नांव आसा सगळ्या पृथ्वेचो धनी धनी म्हणून थंय वळखता किर्तनाचो बूक अवस्वर 7 वळ 16 आनी 17 ऐका साम 7 वर्स 16 आनी 17 वाच ताणे केल्ले वायट ताच्याच माथ्यार पडटले ताणे केल्लो जुलूम ताच्याच काट्यार बेंडतलो 17 वळ वाच मुखार सर्वेस्पराच्या नितीवनपणा खातीर हांव ताका अर्गां दिता भोववर्त्या देवाच्या नांवाची कसलो देव आमी म्हणटा न्ही केदवर्त देवांचो केदवर्त देवांचो केदवर्त देवांचो केदवर्त भोवर्त देव म्हणटा मोगाळ भाव आतां नांवां कितलीं जालीं आनकी आसात कितलीं नांवां जालीं सांगा न्ही कितलीं नांवां जालीं वय मो सर पदवेदार सरेस्पर जो आसा तो हांवच पृथ्वेचो धनी भोवर्तो देव परमोन्नत देव पदवेदार देव नांव आसात की नात मोगाळ भावा भयण्यानो नांव घेवन तुका आनी म्हाका कितें करूंक आसा कांय करूंक आसा की कांय करूंक ना पूण त्या देवा मुखार खालतें जावन दियला ताजी कृपा आसा की ना ताजी दया आसा की ना ताजो मोग आसा की ना पळया परण्या सोल्ल्यांत आसलीं कितलीं नांवां सर पदवेदारा देवाक आसलीं पळय जेजू क्रिस्त पुरा कॅन्सल करता नव्या सोल्ल्यांत कितें करता ही सर्व नांवां सरस्परा देवाची सगळीं नांवां सर आमचो जेजू कितें करता पुरा कॅन्सल करता आनी एक नवें नांव तो खुद्द दवरता मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 9 ऐका मात्या वाच वांजेला वस्वर 6 9 वळ ऐका तर तुमी अशें मागा आमच्या बापा सर्गींच्या कितें म्हूण नांव दिता बापा आतां म्हाका एक भुरगीं आसा अनिशा वय मू अनिशान म्हाका शांतीचो गो म्हणल्यार बरें लागता की तुमकां या अनिशा म्हाका म्हणटा या घरचो याजमान आंध्रो म्हणल्यार बरें लागता की या म्हाका डायरेक्ट अँड्रो म्हणल्यार बरें लागता की आळे पळय आनी ताजे बदलाक पप्पा बाबा डॅडी म्हणल्यार बरें लागता की लागना मोगाळ भावा भयणीनो आज आमी जेजू जेजू म्हणटा जेजून कितें शिकयलां जेजून कितें दाखयलां जेजू कितें जियेलां तें आमी सांगना तो कितलो खालतो गी म्हणल्यार मोगाळ बाबडीनो एकच एक तो नांव काडिना बाबा बापा हांवें हाज्या पयलीं फुडें सांगलें मा म्हणटाना तोंड कितें जाता मा म्हणटाना उक्तें जाता बाप म्हणटाना आजी फादर जेरी सांगलां बंद आसल्यार बरें तोंड जायते फुडें तुमी आयकलां वय आमी उलोवंक सवकास पूण आयकोंक सुटसुटीत उलोवंक सवकास आमी हांगा आतां एका दिसाक ते एक जाण शिकोवन दिता वय मू एकच कडेन दिता की ते गी जाण हांव गी तूं गी पयलो म्हणून सर्ते प्रकार दिता हांव कितें दिना उलोवंक आनी वडोली फादर जेरीन सांगलां आमी प्रामाणीकपणांत आनी आमी खलतेपणान जियेतना आमी उलोवची गरज ना हेरां तुज्या विशयांत उलयतलीं म्हणलें वय मू उलयतलीं कोण संवसाराचो लोक आमी उलोवची गरज ना प्रामाणीकपणान जिये खलतेपणान जिये आनी आमी उलोवची गरज ना निजाय की प्रामाणीकपण हे खालतो मनीस कोण म्हणून फादर जेरीन सांगला उगडास कर सांगा पळय म्हाका कोण म्हणून जेजूक सोडा आमचे पैकी निजाय की प्रामाणीक मनीस खालतो मनीस म्हळ्यार कोण म्हणून सांगला वडोल फादर जेरीन सांगा पळय आयकल्ले 100% देवाचेर भावार्थ आसले मात्र प्रामाणीक मनशां आनी खालते मनशां कोण 100% तुजो भावार्थ देवाचेर आसा जाल्यार तूं प्रामाणीक आनी तूं खालतो हांगा वरलाचे पोवन तुका अशी बसता देखून तूं खालती न्ही
थोडे जाण येतात ओगळे बसतात कोल्याबरी 8 वरां ते खालते नाही कोण खालते 100% तुजो भावार्थ देवाचेर आसा जाल्यार तूं खालतो तूं प्रामाणीक म्हणल्या आतां उडा सैलो की कितें म्हणटा जेजू आमच्या बापा खंयचें नांव काडिना मोगान संबंध पळया मोग पळया कसो चिडकाला पळया उडोली पादो जेरी सांगले बापय तो आमचो बापा सर्वांग मोगासो ओडा मोगान पोरजेक पळेवचो बापय तो आमचो बापा सर्वांग मोगासो ओडा मोगान पोरजेक मोगाळ भाव भयणीनो आजकाल संसार इतलो गरवी हांकारी जाल्यार एकल्याक एकलो आयकूंक तयार आसा गी ना तुमी आयकातात हांगा 8 वरां देवाक अर्गां दिता हांव तुमचे खातीर आज कोणी ना ते तितले घालते कोणायक आयकोनचो वेळ ना ती पुरा बिजी आसात एक 6 म्हयन्या पयले हांव मँगलोर गेलो 6 म्हयन्या पयले एकलोच आसा न्ही कार घेवन कित्याक वयचें पेट्रोलाचे पयशे चडला देखून कळटेपणान बसदार न्ही हांव बसार गेलो उडपी ते एक्सप्रेसार बसतना सुमार वेळ रावता ते बसे 5 मिनटां 3 मिनटां रावता म्हज्या कुशीन एकलो बसून आसलो टायमपासाक म्हज्या लागीं उलय लागलो कसो आसाय खंय ताव न्हू आनी कितें करताय गी म्हणून हांवें म्हळ्यार तें हें करचें बरें बंद केलां प्रकार नासलो बंद केलां आतां इल्लेशें प्रिचींग करता म्हटलें हांवें कितें करता इल्लेशें प्रिचींग करता म्हटलें मागीर हांवें घुवन ताका विचारलें तूं काय करताय गी म्हणून ताणें म्हळें म्हजे दोनीय कान आयकनात बरें सांगलें ताणें खंय म्हणे कान आयकता म्हळ्यार हांव मागीर मुंदर शिता वय मू तूं खंयच्या सभेचो खंयचो देव तुजो देवाक वळखताय गी तेणें हे बरो प्रॉब्लेमच ना म्हणून दोनी कान म्हणजे आयकनात म्हटलें मोठवी जाप हांवें उलोवना मागीर कित्याक कोणाचें आयकूंक नाका पुरसत ना ह्या मनीस आपल्या जाणवायन भरला आपल्या बुद्दवंतकायेन भरला आयकोचो वेळ ना पण मोगाळ भावा भयणीनो हांगा जेजू कितलो घालतो पळया कितें म्हणटा बापा तो म्हणटालो मात नाही आमकांय ताणें म्हणून सांगूंक शिकयलें आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी कुशी सरकार जाता तशी पळया न्ही आतां त्या वळीक पाटी वचबे देखून तो बापा म्हणटा 17 वचवान आतां वाच जुवांचो म्हणजे वचवर 17 इतले सांगून जातच जेसू आपली दिश्ट सर्गाक लावन म्हणालो बापा येवंक आसलेली घडी पावली येवंक आसलेली घडी ताका धरण दिवची अधिकाऱ्यांचे अधीन करची मरणाची घडी लागीं पावली तुज्या पुतान तुका महिमा दिवच्याक तुज्या पुताक महिमेवंत कर पळया न्ही तुका महिमा दिवंक आसा देखून ताज्या पयलें तुवें कितें करीचें बापा म्हाका महिमेवंत कर ते सोसूंक ती सोसणी काय ते बोळ ती कुर्पा म्हाका दी म्हणटा आनी तुमी मागीर जाणात ते सोसलें गी ना ते कुर्पा मेळ्ळी गी ना ते बोळ दिलें गी ना तुका न्ही म्हाका सोडयलां गी सोडोना सुटका दिला गी दिवना जुवांचो वांजेला वस्वरी 1:7 वोळ सांगता 1 John chapter 1:7 ऐका थंय सरी म्हणटा पळया पूण देव उजवाडान आसलेले बरी आमी उजवाडान जियेता जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटान आसाव केदाळ आमी एकवटान आसाव केदाळ आमी एकवटान आसाव देव खंय आसा उजवाडांत आसा तशेंच आमी त्या उजवाडांत आसल्यार मात्र आमी एकामेकाच्या एकवटान आसाव काळोखांत आसून आमी एकवटांत रावूंक जायना म्हणटा मोगाळ भाव भयणीनो देव बरे आदार मात्र आमी त्या बऱ्या देवाच्या एकवटांत आमी रावयेत वायट आदार ना आमी ताज्या एकवटांत रावूंक जायना म्हणटा देवाचें उतर हांवें कालय सांगलें आमी ट्रेनीर वयता हांगाच्यान बॉम्बे ट्रेनीर वचोंक आसा लोकल डब्बो ट्रेन फुल्ल आसा रश आसा म्हण टिकेट काडी नासतना आमी बसल्या वचून टीसी आयल्या कडेन जेजू राख म्हणूंक जाता गी राख म्हणल्यार तो राखता गी ना काळोखांत रावन आमी देवाच्या एकवटांत रावूंक जायना उजवाडांत रावन म्हळ्यार टिकेट काडून वचोन तुवें जेजू म्हणयेत आमकां लागता आनी उपरांत या शिवाय ताच्या पुता जेसूचे रगत आमकां सर्व पातकांतली नितळ करतले कोण नितळ करता मोगाळ बाबडीन आमी तुमकां शिकवण्या दिता वय तुमी आतां सकाळीं 2 शिकवण्या आयकले वय ह्या शिकवण्या वरवीं आमकां समजणी मेळटा जाणवाय मेळटा देवाची बरी वाट उक्ती जाता मात न्हय सतां उगडा बी जातात वय पूण शिकवण्या वरवीं तुमचे पातकां भोगसातात गी शिकवण्या वरवीं पातकां भोगसानात
तुम्ही कितलेय शिकवणे ऐका, शिकवण्या वरवीं पदकां बॉक्सानात पदकां बॉक्साची जाल्यार जेजू क्रिस्ताचे आमोलीक रक्तान मात्र पदकां बॉक्सातात. कुमसार जाल्यार पदकां बॉक्सानात, कावन्सिलींग कोणें केल्यार पदकां बॉक्सानात, केदाळा बॉक्सातात ताच्या अमोलीक रक्तान मात्र ती बॉक्सातात. शिकवणे आयकल्या वरवीं आमकां जाणवाय मेळटा, समजणी मेळटा, बरी वाट मेळटा, सता उगडापी जाता, देवाची वळख जाता, सगळें वय. पूण शिकवणच तुका सुटका न्ही. कित्याक म्हळ्यार आजकाल तुमी उडोली फादर सांगला तो बरो वो बरो म्हण आज लोक जाणवया फाटल्यान आसा. कोणा फाटल्यान आसा? जाणवया फाटल्यान आसा. सडवणाच्या फाटल्यान ना, सुडकेच्या फाटल्यान ना, त्या अमोलीक रक्ताच्या फाटल्यान ना. ओ तो ब्रदर, तो पास्टर, तो जपा करता, थंय हात धरल्या फुडें पडटात आनी थंय उडतात. आज हाज्या फाटल्यान लोक आसा. हें गरजेचें न्हय. हें तुका नेमका सुटका दिना. कोणाचीच जाणवाय तुका नेमका सुटका. हांव कितली बरी शिकोवन दिल्यार तुमच्या पदकाच्या बॉक्साणें तुमकां मेळना. पदकाचे बॉक्साणें तें रगत वारयल्ल्या वरवीं आसा. देखून आमी जाणव्या फाटल्यान वसाची की या रक्ता फाटल्यान वसाची? जाणव्या फाटल्यान वसाची की या शब्दा फाटल्यान वसाची? संवसारीक जाणवाय आमकां हंकारी करता म्हणटा देवाचे उतर. कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र वस्वर 8 पयली वळ आयकुया. 1 Corinthians chapter 8 verse 1 वाच. आणि आता बोंब्यांक बेटयलेल्या काना विशांत तुम्ही सांगतात ते प्रमाणे आमकां सक्कडी जानवाय आसा म्हूण आमी जाणाव. पूण ही जानवाय आमकां हंकारी करता. कितें करता? जाणवाय आमकां हेरांक मोग दाखोवंक सोडिना. जाणवाय आमकां हेरांकी खालतें जावंक दिना. हेरांकी मान दाखोवंक सोडिना. आनी खंयची जाणवाय आमकां हंकारी करता? वयरतान येवन येता ती जाणवाय आमकां हंकारी. संवसारी जाणवाय आमकां कितें करता? हंकारी करता. हंकारी. उडोली सकाळी प्रेजंट वर्शीप करतना बाबा रोशनान आमकां सांगलें वय मू संवसारांत जायते सायंटिस्ट आसात वय मू, विज्ञानी आसात, तांकां जायते जाणवाय आसा, पूण ते देवाक वळखतात गी, देवाक अर्घ दितात गी. ते कित्याक? त्या जाणवायन तांकां कितें केलां? हंकारी केला. निमाणे देवूच ना म्हणूंक ते सांगूंक पावल्यात. कितले जाण सांगून मेले. देवूच ना म्हणटात. देखून मोगाळ भाव भयणीनो, आमी हांगा बसून कलतेपणान आयकात आपल्या ही जाणवाय तुका नेमकां आणखी कितें करता? खलतें करता, भोळी करता, सादी करता. पूण संवसारी जाणवाय तुका नेमका कितें करता? हंकारी करता, गर्वी करता. देखून हडोली फादर जेरीन सांगलें संवसाराची चाल आमकां नाका. ते जाणवायच्या फाटल्यान आसले तांचो सांगात आमकां नाका. पत्क्यांचो खोट्यांचो सांगात आमकां नाका. आमची चाल त्या बऱ्या जाणवाय सांगाता, जेजू सांगाता, देवाच्या पुता सांगाता, खलत्या सांगाता. संवसारांत आसात बिजनेस करतले न्ही. पटल्या गेल्या त्या हप्त्यान म्हाका एक कॉल आयले. एक कॉल करने एक बहीण बैंकाची म्हाका दिसता, सर हमारा बैंक से लोन लीजिए आपको बहुत कम इंटरेस्ट आएगा म्हणा लागली. हमारा बैंक से लोन लीजिए आपको बहुत कम इंटरेस्ट आएगा म्हणा लागली. तिका हांवें म्हणलें मैडम आप ऐसा ही बात करते रहो, बिगर लोन का हमें इंटरेस्ट आ रहा है म्हणलें. ऐसा ही बात करते रहो, पैसों की जरूरत नहीं, बिगर पैसे का हमें इंटरेस्ट आ रहा है. कित्याक म्हजी जिणी ते पैसे नासतना म्हाका इंटरेस्ट आसा. मोगाळ बाबा भयण्यान म्हाका पैशांत इंटरेस्ट चड उणें जावची कांय म्हाका टेन्शन ना. ते संवसाराक आसूंक पुरो. खरी जाणवाय, देवाची जाणवाय, ही खालती जाणवाय तुका आनी म्हाका मेळ्ळ्या जाल्यार आमची भयण हांगा शांती आसा, शांतीबाई आसा. फाटल्या दिसांनी जो गोवा आयिल्लो मॉजवर्ल्ड, तो म्हज्या लागीं लास्ट वेच्या टायमार आयतार सकाळीं फोन केले. तो म्हणटा, हांवें सांगलें न्ही खाली तूं देवाचें उतर आयकूंक एक हप्त्या खातीर आयिल्लो बाबा. म्हणटाना ब्रदर गरजेता कितें मात्र मर्जेचें खंयचेंय आमकां नाका म्हणून. कितें जायचें? गरजेता कितें मात्र मोगाळ बाबा दिसपडतो ग्रास पळया. हे गरजेक जाय आसलें देव आमकां दिता की दिना? वारें न्ही गे, वारें दिता की दिना? फाटल्या दिसांनी एक भयण हुशार नासलेली, मागच्या खातीर म्हाका तिणें फोन करून तिच्या घरच्यांनी फोन करूंक सांगलें. त्या भयणीक स्वासा कोशाचो प्रॉब्लेम आसा खंय. ते एक गॅसाचें टिन आसा पळय इतल्या व्हडलें, काय बॉटल म्हणटात ऑक्सिजनाची, ती हांगा तिच्या पॅन्टाक बांदला, हांगा बांदला अशी. हांवें विचारलें हर एका दिसा 150 रुपये दिवचे खंय तिका. कितले रुपये? 150 रुपये दिल्यार मात्र ते टांकयेचो तिका कितें मेळटा? ऑक्सिजन मेळटा. आमचे दीस तशें आसात गी. हें ऑक्सिजन पळया फ्री दिलां देवान तुका आनी म्हाका घेवंक मोगाळ बाबा भयणीनो. उदक पिवचें फ्री दिलांगे दिवना? दिलांगे दिवना. दराळ मापान पावस येता गी येना? ह्या फावटी कितल्या बरो पावस वय मू. हें सगळें देवान तुका आनी म्हाका ह्या खातीर जाणवायची गरज आसा गी. तुका स्वास काडूंक जाणवाय जाय गी. तुका उदक पिवंक जाणवाय जाय गी. तुका बरें वातावरणांत जाणवायची गरज आसा गी. सगळी जाणवाय देवान वापरला मोगाळ बाबा भयण्यानो. जाल्यार आज मनीस पिसो जावन मनशाच्या जाणवाय फाटल्यान गेला.
आज तुम्ही जाणात इस्रायलाचे आनी लेबनॉनाचे झूज जंय आसा वय मू इस्रायलान पळया मनशांची जाणवाय मनशाक बरी करिना वायट करता मनशाक हांवें सांगचें जावंक पुरो इस्रायलान त्या लेबनॉनाच्याक मारलां कित्याक तांकां वायट केलां दुस्मान आसा देखून मारलां वय मू पयर तांणी एक टेक्नॉलॉजी इतली वाडला की टेक्नॉलॉजीचे झुजले पयर इस्रायलाचे कोता आसा मग तुमकां हॉकी टॉकी आनी पेजारां कितें केली ब्लास्ट केले खंयचे मिसायल मारूं ना कांय ना इतली टेक्नॉलॉजी वाडला पळय त्या टेक्नॉलॉजीचें झूज सुरू जालां आतां पेजारां आनी ते हॉकी टॉकी ब्लास्ट जावन पळया उण्यान उणे 3,500 लोक हात पांय दोळे माथ्यान आसतना रगत वळोवन आसा आणकी ही मनशाची जाणवाय बरी गी कितली वायट करता पळया सुमार 20 जाण मेले 3,500 लोक आतां हॉस्पिटलांत आसा कोणाक दोळो ना कोणाक हात ना कोणाक पांय ना वळवळोन आसा मनशाची जाणवाय पळय हेरांक कितली दुखेन घालता जावंक पळय तो दुस्मान जेजून कितें म्हणला दुस्मानाचो आज जेजू जेजू म्हणटा आमी दुस्मानाचो मोग आमकां आसा गी अलिबाबा स्टॅनीन तो उल्लेख केलो आमी जेजू जेजू म्हणटा पूण जेजून कितें शिकयलां दुस्मानाचो मोग करा त्या मोगांत रावा खालतीन जाय आज हें जायचें मोगाळ भाव भयणीनो 3,500 लोकांचें रगत आणखी वळोवन आसा ही जाणवाय बरी गी आज मनशांनी पळया संवसारीक जाणवायंत कितें करून दवरलां कॅमिकल बॉम्ब ऑटो बॉम्ब मिसायल हें प्रकरण दवरलां मनशाची जाणवाय पूण देवाची जाणवाय पळया तुका म्हाका स्वास घेवंक वारें दिलां तुका म्हाका पिवंक धरणीबंद उदक दिलां तुका म्हाका बरें वातावरण दिलां बेळें दिलां रूख दिलां झाडां दिलां फळां दिलां चुकडें दिलां सावजां दिलां ही देवाची जाणवाय वयर तावन येता ती जाणवाय आज तुका आनी म्हाका उपकाराक पडला मनशाची सकयली जाणवाय तुज्या म्हणजे जिवाच्या नासाक कारण जाला की जावना जाला अमेरिका रशिया एक बॉम्ब आसात घाल्यार पुरो सगळो संवसार एका घडयेन काबार जातलो ही मनशाची जाणवाय बरो दाखलो दिलो फादर जेरीन अब्दुल कलामांचो वय मो जाणवाय तेजे उणें आसली की ना पूण केन्नाय तो गरवी हंकारी जालो तुमी पळयलां की इस्काला भुरग्यां मुखार वचोन तो इतलो खालतो जातलो मुगाळ भावा भयण्यानो तो एक फुडें तुमकां सांगलें न्ही आंध्रांत तो गेल्लो कॉलेजीच्या भुरग्यां लागीं ताजे काल इंटरव्यू आसली आंध्रांत कॉलेजीच्या भुरग्यांक ताका मेळोंक आसलें कॉलेजीक गेल्लो ताका तेजो सुमार म्हाका दिसता 80 क्रॉस जाल्यान दिसता वर्सां न्ही 72 कितली आसली दिसता एका सोबीत चेडवान ताका विचारलें काय सर तुमी काजार जावनात गी म्हणून ताणें म्हणलें काय ह्या विशयान चिंतूंक म्हाका टायमच मेळोना म्हणून आमच्या लागीं फालतू टायम आसलो देखून आमकां टायम मेळ्ळो चिंतूंक ताज्या लागीं फालतू टायमच ताणें म्हणलें म्हाका टायमच मेळोना चिंतूंक ह्या विशयान 72 वर्सां गेल्यात आमकां हांगा 20, 18, 20 जावच्या भितरच खंत तो गी ती गी म्हणून ना तेजे अब्दुल कलाम अशें तुमी आयकलां जाल्यार ताजें ना बँक अकावंट ना ताजें कांय फिक्स्ड डिपॉझीट ना ताणें कांय व्हडलें कांय करूं ना मोगाळ बाबा ताजें कितें सर्वीस येवचें आपणें ते दुबळ्या भुरग्यांक अनाथ भुरग्यांक तो बरोवन मेला खंयच्या भुरग्यांक अनाथ भुरग्यांक मुखार शिकपाक गरज पडच्या खातीर आनी एक दाखलो फादर जेरीन दिलो अब्राहम लिंकना विशयांत वय मो खंयच्याय घडयेर तो कितें करतलो आपली तकली आज इतल्यान आमकां आसल्यार भोव बरें मोगाळ बाबा भयण्यानो कोणी दुस्मान उसांबळ जाला खंयची सकत तुज्या मुखार उसांबळ जाला कोणी एक विरोधी उठला जाल्यार तकली पोंदा घालून सीधा मुखार वेळ येताना जाप सरेस्पर दितलो खालतो मनीस सोसून घेताना वेळ येताना सरेस्पर जाप दिता कोण जाप दिता ओडोली आमकां सांगलां 1 तिमोथी चॅप्टर 6 वर्स 20 परत्यान आमी आयकोवया कितें सांबाळूंक आसा आमी जाणवाय सांबाळची नाका म्हणटा संवसारीक जाणवाय सांबाळची गरज ना ती आमच्या गरजे खातीर मात्र 4 दिसांच्या उपकारा खातीर मात्र 1 तिमोथी चॅप्टर 6 वर्स 20 ऐका तिमोथी तुझे तबेन दिलां ते 17 सांबाळ तबेन दिल्लें ते 17 सांबाळ म्हणटा पावलो ताच्या तबेन कितें दिल्लें पावलोन धर्मशास्त्र दिल्लें पवित्र बायबल दिल्लो सुवार्ता दिल्ली वच आनी परगट कर सताचो संदेश भिरांत नासतना परगट कर धैर्यान परगट कर लोकांक तिदवून बेश्टून उत्तेजन दिवन परगट कर म्हणलेलें आनी मुखार कितें म्हणटा जानवाय म्हणल्या त्या पोकोळ आनी फोटकिऱ्या उलोवण्यांक आनी तर्क वितर्कांक तुझे कान दाम असल्यांत बर्शल्यांक भावार्थाची वाट चुकल्या वडोली सांगलां पत्की खोट्या धर्मी तांचे सकता बरसात आमची भावार्थाची वाट आमी इतली वर्सां बसून हांगा आयकलें कितें जालें निरीनल्ली होम माडिदा गे म्हणटात पळया तशें जाता खंयचेंय आमी आयकता जाल्यार मग भावार्थ चडोवचें आयकाचें कितें आयकाचें भावार्थ चडच्या बरी आनी शीस म्हणटलें पळया जेजू लागीं सोमी आमचो भावार्थ वाडय चडय केदाळार तुमी आयका पण भावार्थ वाडोवच्या चडोवचें तसलें आयका
आमी चड इल्लो भावार्थ होगडोवचें तसलें केन्नाय आयकोवचें न्हय म्हणटा देवाचें उतर. आणखी चड आजी, आणखी जाणवाय चड मेळाची, आणखी चड सता उगडापी जायची, आणखी आमी देवाक लागीं जायची हें आयका म्हणटा. या 1 कोरिंथ्यांचे 2:5 ऐका. मनशांची जाणवाय न्हय, देवाच्या सक्तेचेर पातयणी दवरा म्हणटा. कशें जेजून देवाच्या सक्तेचेर पातयणी दवरिल्ली. कित्याक तुमच्या भावार्थाची बुन्याद मनशांचे जाणवायेचेर न्हय, बगार देवाचे सक्तीचेर पडा जाय म्हूण हांवें लेखलें. मनशाच्या जाणवायेचेर न्हय, बगार आमचो भावार्थ कोणाचेर पडचे? देवाच्या. आतां देवाची सकत कोण? जेजूचो देवाची सकत. आनी जेजूचो देवाची आमची दिश्ट, आमचें मन, आमचें ध्यान देवाची सकत म्हळ्यार जेजू, ताचो पूत. आनी खंय वचोंक नजो, थंयच आसाचें म्हणटा. आनी खंय वचोंक नजो. कित्याक म्हळ्यार आमची दिश्ट देवाच्या सक्तेचेर जेजूचेर आसतना मात्र आमी देव भिरांतेन बेभिरांतेन जियेतल्या, नाजाल्यार आमकां भिरांत आसची ना. कित्याक म्हळ्यार जेजू मात्र बापा खालतो जाल्ल्या आनी कोणी जालात गी, कोणी म्हणी जालात गी. संवसारांत जायते राय आसले, प्रवादी आसले. आज आमी जेजू विशयांत आयकले न्ही गी, तेजी जीब गजाल उपराटली गी ना. चीत दिवन आयकलें गी, आयको ना. परत्यार बाद्राबान सांगलें चीत दिवन आयकलां, जीब उपराटूंक ना, तो मुखार रावोंक ना. म्हज्या लागीं जायना म्हण सांगलें गी ना. या जेजू क्रिस्त जियेल्ल्या बरी कोणी जियेला गी ह्या संवसारांत ना, कोणीय जियोंक ना. या कोणें म्हणी जियोंक जायत गी, हांव आतां प्रिचींग करता म्हणून हांगा जेजू बरी म्हाका जियोंक जायत गी ना, जावचें ना. कोणाकी जावचें ना. किर्तनाचो बूक अवस्वर 30 आनी 4 वळ 9 आनी 10 ऐका. या देवाच्या सक्तेचेर जेजूचेर भरवसो दवरतना आमकां देव भिरांतेन जियोंक जाता म्हणटा देवाचें उतर. सर्वेस्पराच्या भक्तानो ताका भिवन चला, ताका भिवन चलतल्यांक कांयच उणें ना. कोणाक कांय उणें ना. भियेतले वय मग. कोण देवाच्या भिरांतेन जियेतात? खालती मनशां देवाच्या भिरांतेन जियेतात, तांकां आनी कोणाची भिरांत ना. आनी कोण देवाच्या भिरांतेन जियेता जाल्यार ताका कांयच उणें. आतां कोणी उणें आसलीं आसात गी हांगा, म्हाका काम ना, म्हाका घर ना, म्हाका पयशे ना, म्हज्या भुरग्याक फीज ना म्हणटली कोणी आसात गी. आसल्यार तुमी कितें करीची? कितें बेजार करी नाकात. आमकां मनशांची भिरांत आसा, पिरगजीची भिरांत आसा, वाड्याकारांची भिरांत आसा. वडोली फादर सांगला तो पळयता गी, तिका बेजार जाता गी, या तिचें मन दुखता गी म्हण चिंतून आमी सगळें करता जाल्यार हांगा म्हणटा देवाची भिरांत तुका आसा जाल्यार तुका कांयच उणें, कांयच उणें उणें आसल्यान चिंतीची. हांव आनकी देव भिरांतींत ना, उणें आसल्यान चिंतूंक आसा. हां मुखार ऐका. ग्रेस्त जुबले जातात आनी बुकेतात पूण सर्वेस्पराक सोदतल्यांक कांयच उणें ना. दावीद हांगा काणयो बरयना, ताच्या जिणयेंत कितें घडलां तें सत्य बरयता वय की न्हय. तो बकऱ्यांक सरोन आसतना साऊल राय जावन आसलो वय साऊल वय की न्हय. पदवेर हुद्द्यार आसलो, सैनीक आसलो, ग्रेस्क्यांत बुडोवन आसलो. वो कितें करतलो? बकरे सरयतलो. पूण साऊलूक देव भिरांत आसली गी, ताका देव भिरांत नासली. मनशांक तो भियेतलो. मनशांक भियोन प्रावादीचें काम तो खुद्द करूंक गेलो. देवाची ताका परवा ना. पूण मोगाळ भावा भयणीनो, दावीद राय पळया, ताचो बापायक आवयक ह्या 7 ताचे भाव साऊल सांगाता सैनीक जावन आसल्यार तो भावांक भियेना. कोणाक भियेता? तो सर्वेस्पराक भियेता. देखून पळया, दुब्बळो आसलो तो साऊल, ग्रेस्त आसलो, ताजी पदवी मेळ्ळी, ताजी ग्रेस्तकाय मेळ्ळी, सगळें मेळ्ळें गी म्हणून पळया. तो म्हणटा साऊलूक देव भिरांत नासली, तो ग्रेस्त आसलो, दुब्बळो जालो. म्हाका देव भिरांत आसली, तेजी ग्रेस्तकाय, ताजी पदवी, ताजें सिंहासन पुरो दावीद रायाक मेळ्ळें. देखून हांगा म्हणटा ग्रेस्त कितें जातात? साऊलूक तो सांगता ग्रेस्त आसलो, दुब्बळो जालो, पूण म्हाका देवान पळया न्ही. या साम 97 वर्स 10 वास बाय. किर्तनाचो बूक अवस्वर 9 आनी 7 ओळ 10 वास. जी वायटाचो द्वेश करतात तांचो सर्वेस्पर मोग करता, आपल्या भक्तांचो तो जीव सांबाळता. कोणाचो मोग करता देव? जी वायटाचो द्वेश करता. सारकें आयका. हर एका शुक्रारा शनिवार येवन रेतीर करतल्यांचो देवान मोग करता म्हणून. आयतारा खळ नासतना मिसाक वेतल्यांचो मोग देवान करता म्हण सांगो ना. हे हांगा व्हडल्यो व्हडल्यो शर्माव दितल्यांचो, प्रिचींग करतल्यांचो देवान मोग करता म्हणून. कोणाचो मोग करता म्हणला? हां जावंक पुरो तुमी मिसाकी वसानाय, रेतीरीक वसानाय, प्रिचिंगी करिनाय, कांय ना. पूण वायट म्हणल्यार तुका जायना. कितें देव कांटाळटा तें तूं कांटाळटाय जाल्यार तूं देवाक मानवालाय. देव
कांटाळटा ते तुवें कांटाळीचे देवाचो मोग म्हणल्यार कितें हां देखून तुमी सगळो बायबल विसरल्यारय होडना बायबलांतले ओळी उतरां विसरून गेल्यारय होडना एक विसरा नाकात मोग एक विसरा नाकात एक शब्द तुमच्या उगडासान जायला बरं सगळो बायबल उगडास धरूंची गरज ना कित्याक सगळो बायबल खंयच्यार बांदून हाडला त्याच मोगाचेर बांदून हाडला आनी देव म्हणल्यार मोग देखून तो कोणाचो मोग करता मोगाळ भाव भयणीनो वायट कांटाळटाय आज आमी आयकलां दुसऱ्या वाचपांत जाकोबाच्या पत्रांत आयकलें वय मोसोर स्वार्थ आशा अभिलाशा हें पुरा आसल्यार आमी देवाचो मोग करता म्हणून सांगूंक आमी आयकलां आं ते परत्यान वाच वायट करतल्यांचो परस्पर मोग करता जी वायटाचो द्वेष करता जी वायट कित्याक देव वायटाचो द्वेष करता तशें तुवें वायटाचो द्वेष करताय जाल्यार तांचो सर्वेस्पर मोग करता तांचो सर्वेस्पर मोग करता आपल्या भक्तांचो तो जीव सांबाळटा कोणाचो जीव सांबाळता भक्तांचो जीव तो उडोली फादर जेरीन सांगला भक्तांचो जीव सांबाळता तांच्या भुरग्यांचेर तो आशिर्वाद घालता म्हणून हांगा सारकें आयकून घेया उडोल पाद्र्याबान एक बरो धाकलो दिलो न्ही गे ट्रेनीर 4 जाण वयताले वय मो ते एक संवसारी मनीस वय मो संवसारांत आसात आनी एकलो देवाचे उतार वाचून आसलो पयत पुस्तक वाचून आसलो तेगांची वाट कसली त्या भावाची वाट कसली तेगांची वाट संवसाराची पूण ताका देवान पयत पुस्तक वाचून ताका दाखयल्ली वाट खंयची संवसाराची दाखोवना वय मो तुमचे सांगता म्हाका बरसोवंक जायना म्हणलें ताणें तुमी बेजार करिनाकात सकाळीं बाबा रोशनानी तो उल्लेख केलो कुडीचें मरण आमकां सगळ्यांक आसा वय एक फावटी पूण आत्म्याचें मरण थोड्यांक चुकता थोड्यांक तें चुकता कुडीचें मरण सगळ्यांक आसा की ना पूण कुडीचें मरण येवच्या पयलें एक लांब आवक म्हणलेलें देवान बसयलां गी बसोवना आजकाल तरणाटे कित्याक अंतरतात मोगाळ बाबा भयण्यानो जायत्यांकी सवाल आसा तरणाटे कित्याक अंतरतात तरणाटे प्रायर कित्याक जीव होगडयतात गी म्हणून हांगा देवाचे तर चीत दिवन आयका मोगाळ भावा भयण्यानो तरणाट्याची पावलां राखता म्हण देवान सांगोना परत्यान आयका ते उतर परत्यान वास जी वायटाचो द्वेष करतात तांचो सर्वेस्पर मोग करता आपल्या भक्तांचो तो जीव सांबाळटा कोणाचो जीव तो सांबाळता तरणाट्यांचो जीव सांबाळता म्हणून जावं पळय तो भुरगो तरणाटो या प्रायस्त ताचो भक्त म्हळ्यार कोण ताच्या भिरान बीन जी येता तोच ताचो भक्त कोण देवा मुखार खालतोच जाला तोच ताचो भक्त मोगाळ भावा भयण्यानो आतां कोणी एकलो व्हडले संस्था चलयता म्हणटना तो ताचो भक्त जायना जायत्यांकी सवाल आसा तरणाटे कित्याक अंतरतात गी म्हणून मोगाळ भावा भयण्यानो देखून जायत्या पळय तुमी आयकलां न्ही तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोश कशी सांबाळीत सरस्पराच्या उतराक चीत दिवन आनी पाळो दिवन जर देव भिरांतेन तूं जियेताय तुज्या तरणाट्या प्रायर तुजी पावलां निसरानात तुजो जीव तूं होगडयनाय हिंदीत एक बरें उतार आसा सांप और शराबी कभी सीधा नहीं चलते है म्हणून कोण कोण सीधा नहीं चलते सांप और शराबी कभी भी सीधा नहीं चलेंगे क्योंकि दोनों के अंदर क्या भरा है हिंदी यही नहीं तुमका दोनों के अंदर जहर भरा हुआ है सांप और शराबी कभी भी सीधा नहीं चलेंगे जिविताच्या वाटेर ते आसानात आमच्या थोड्या क्रिस्तांव दादल्यांक तुमकां सांगा ना तुमी हांगा परा रेतेरकर वस्तिरेकर सोरो सोडून येता अशें बेजार पावनाकात थोडे आमचे क्रिस्तांव दादले आसात पियोवण्याक लबदारले तांणी वाटेर चलचे तुमी पळयलां न्ही वाटेर मार्केटांत पुरो तेलवनूच आसा तशेंच पूण घरा घर लागीं लागीं आयलें म्हणटा बायलेची दिश्ट पडटा बायलेन पळयतना निट्ट जाता मागीर हाज्या पयलीं फावटी पाद्र्याबान सांगलें बायलेक सांगलें खंय पियाना म्हणून पियाना म्हणून भितरल्या भितर पियोन घेवन येतलो एक दीस टायट पियोन आयलो आनी उक्त्या घरान बसला खंय ताणें म्हणलें बायलेन म्हणलें खंय पियेलाय गी ना पियो ना आनी कितें लॅपटॉप म्हणून हो बॅग उक्त्या घरान घेवन बसला पियेलो कळटा की कळना तुमी सोरो पिया दिवड वांकडो वेता वय बीड मेळयल्या तक्षण कसो जाता निट्ट जाता तशेंच आमचे थोडे दादले कशेंय आड नीट वचून दीत सॉरी घर आयिल्ल्या दक्षण बायलेक पळयल्या दक्षण निट्ट जालें कोणाची पावलां राखतात म्हणला भक्तांची पावलां राखता म्हणला मोगाळ बाबणा तरणाट्याची पावलां राखता म्हणून आज जायत्यांकी सवाल आसा कित्याक तरणाटे अंतरतात कित्याक कशें जाता कित्याक असलें घडयता म्हणल्यार ते मोगाळ भाव भयणीनो
देवाचे भक्त सरस्वराचे भक्त जाताना आमचे पावलांय सांबाळता आमचे जिवी सांबाळता आमचे कुडी सांबाळता तो तुझी हाडा मोडोंक दिन हांव 3 पटी मजा येता एक पटी स्कूटी लागली एक पटी कार लागले कितल्या पडे पडलो हाडा मोडोनात तो सांगला तो विश्वासी ओडोली पादर जेरीन सांगला विश्वासी वैगी नाही विश्वासी तो मोडीना म्हणल्यार मोडीना हा ल्हान चुकी जातात चुकी जाताना तो खुद्द बक्षिता आमकां पूण जानबुजके करतात म्हणटा पळय ताजी शिक्षा आमकां बगीचे पडटा तूं ताच्या मोगांत आसतना तूं चुकोवन पडल्यार तो बक्षिता पूण ताच्या मोगांत आसतना जाय म्हूण करतना इल्ली शिक्षा आमकां बगूंक मेळटाच आमी म्हणटा न्ही म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय ओडोली फादर जेरीन सांगला संसारी मनशांची चाल आनी प्रामाणीक मनशांची चाल विंगड आसता गे आसना विंगड आसूंक जाय प्रामाणीक मनशाची चाल विंगड कलत्या मनशाची चाल विंगड आनी तुज्या विंगड चालीचेर सगळ्यांचे दोळे आसतात गे आसनात आसतात तूं इल्लीशी चाल विंगड कर सगळ्यांचे दोळे तुजेर आसतात मागीर आज जेजू क्रिस्ता भशेन आमी आयकले मग ताची चालच विंगड देव म्हाका राखता म्हणटा देव म्हजो बापाय म्हणटा देव म्हज्या आदाराक येता म्हणटा भावाटी मनीस सांगना गी आमी सांगना गी आमी सांगता देव म्हाका आदाराक येता देव म्हाका राखता देव म्हाका सोडयता तुजी चाल सारकी आसा जाल्यार तुवें सांगीत कित्याक सांगूंक नजो ताजी चाल सारकी आसली देखून तो म्हणटलो देव म्हजो बापय तो म्हज्या आदाराक येता तो म्हाका सोडयता तो म्हाका सोडून घालिना आमची चाल सारकी आसतना सलींच उतरां आमच्या तोंडांत येतात येनात आमचे जीव पत्राक आदले जातात गी ना किर्तन 103 वळ 17 वास बाय Psalm 103 verse 17 वास पूण सर्वेस्पराक भियेतल्यातय कोणी सर्वेस्पराक भियेवन चलतात जाल्यार सर्वेस्पराचो मोग ताकता ससनाच्या ससनाक आनी ताचे तारण मेळटा भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळय न्ही गे आवय बापाय आसात मग हांगा कितले जाण आसात वय मू तुमच्या भुरग्यांक तारण मेळ्ळा जाल्यार कितें करीचे आवय बापायनी आय वास परत्यान वास पता ते वता पूण सर्वेस्पराक भियेतल्यातय पळया सर्वेस्पराक भियेतल्यातय सर्वेस्पराचो मोग ताकता ससनाच्या ससनाक खाली शुक्रारा रेतीर जाता वर एक मात्र न्ही शनिवारा रेतीर जाता वर एक मात्र न्ही ससनाच्या देवाचो मोग संततीच्या संतती पर्यंत 1000 पिळग्या पर्यंत म्हणटा वय मू ताची काकुळत ताची दया 1000 पिळग्या पर्यंत आनी मुखार कितें आनी ताचे तारण मेळटा भुरग्यांच्या भुरग्यांक तारण म्हळ्यार समजा मू जैत वय मू पोंडांत आसले पूण तुका आतां कितें केलां वयर काडलां तारण दिलां जैत दिलां तुजी भुरगीं पोंडांत पडल्यार वयर कोण काडटा तारण दिता तो जैत दिता खाली भुरग्यांक म्हणून ना भुरग्यांच्या भुरग्यांक पूण आज भुरगींच अंतरता जाल्यार भुरग्यांक भुरगीं खंय जावची कितले आमी देवाच्या भिरांतीत पयस आसा म्हण आमच्या चालींत कळटा आमच्या आवकांत कळटा आमच्या स्वभावांत कळटा मागीर फाटियो जेजू क्रिस्तान देवाक पळयलो म्हणटा वय कसो पळयलो आमी आयकव्या जॉन चॅप्टर 1 वर्स 18 आयका जुवांचो मागीर फाटियो निवळवास जुवांचो अंजला वस्वारी 1:18 वळ आयका कोणी देवाक केदींच पळयलो ना कोणी देवाक केदींच पळोवंक ना पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या कोणी पळोवंक ना खंय देवाक कोणे पळयला ताज्या गोपांत म्हळ्यार समजता मग ताच्या मांडयेर आसलो जेजू वय मू कोण ताणें आतां ताणें जेजून कशें पळयलो आमच्या बरी इमाज मुर्ती बॉम्बे दवरून पळयलो की देवाक कसो पळयलो ताज्या साली वरवीं ताणें देवाक पळयलो ताज्या विंगड चाल संवसारी मनशांची चाल न्हय ताजी चाल कशें म्हण तुमी जाणात मू एक तर खालतो ताज्या उतरांनी तो चुकोवन पडोवंक ना ताज्या जिणयेन ताणें पाताक आदारूंक ना वय की न्हय सगळी जीणभर देवाची खुशी केली आनी भावान ते आमकां उतार काण दिले जो कोण देवाची खुशी करतात ती भागी म्हण वय मू ती देवाक फोटो दवरून पळोवना इमाज दवरून पळोवना गोंबे दवरून पळोवना ताज्या चालींत ताणें देवाक पळयलो ताज्या गुणांत ताज्या स्वभावांत ताज्या जिणयेंत ताणें देवाक पळयलो मोगाळ बाबा भयणानो आज आमी देवाक पळोवंक जाता कशें आमच्या चालींत आमच्या स्वभावांत आमच्या गुणांत आमच्या उलोवण्यांत आमी देवाक खंडीत पळोवंक जाता तशें ताणें देवाक पळयलो देवाक आमकां कोणाक पळोवंक जाता गी जायना अशें पळोवंक जायना देवत्म वय मू वय की न्ही आतां फाटी वच बाय त्या उतराक
पूण सर्विसपराक बियेतल्याक सर्विसपराक बियेतल्यान थंय सर्विसपराचो मोग ताकता ससनाच्या ससना ताचो मोग ससनाच्या ससनाक ताकता आनी ताचे तारण मेळटा आनी ताचे तारण मेळटा भुरग्यांच्या भुरग्यांक खाली भुरग्यांक न्ही भुरग्यांच्या भुरग्यांक मोगळ बाबडे संततीच्या संतती पर्यंत तूं देवाक भियेतना देवाचो मोग करतना ताच्या सेवेंत रावतना तो तुका आनी म्हाका सांबाळता आदार दिता देखून पयले आमी देवाचे उतार वाचीजे आयकाजे सतमानीजे मागीर आमच्या भुरग्यांक सांगाजे कितें करीजे पयले आमी वाचीजे आयकाजे सतमानीजे बावडतांत घट्ट जायजे मागीर आमच्या भुरग्यांक आमी आज आवय बापायचं वाचिनात आयकनात तांकांच बावडता ना जाल्यार भुरग्यांक कितें देख दितेली मोगाळ बाबा भयण्यानो संवसारांत कितलेशे आवय बापायक हें उतार बायबलांत खंय बरयलां आसा म्हण कळीत आसा गी कळीतच ना देखून कित्याक तांच्या भुरग्यांक कशें सांबाळचें कशें म्हण तांकां कळीत ना आनी भुरग्यांच्या भुरग्यांक ती कितें सांबाळटली पूण देखून आमी भागी वयमू भागी तुमी जेजून म्हणला न्ही कान आसले भागी तुमी आयकातात तुमचे कान भागी दोळे आसले भागी काल बाबान ते आमकां उतार काण दिलें आब्राम आनी जायते प्रवादी आयकूंक आशिल्ले पळोवंक आशिल्ले पूण तांकां ते भाग मेळोंक ना तुमकां ते भाग फावो जाल्या म्हणटा जेजू क्रिस्त ताका आयकोवचें ताका पळोवचें ह्या खालत्यापणान जियोवचें निमाणें ताजे सांगता बापा सरचें आमी सोडून वयचें हें जिवीत तुका मात न्हय तुज्या भुरग्यांक मात न्हय तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक तें थारयलां म्हणटा सरेस्परा देवान ताचे भिरांतीन जियोवचें कितलें बरें वैगी न्हय हाज्या परस कांय व्हडलें आसा गी खंयचे म्हण व्हडली गिरेस्त काय आसा गी खंयची ना किर्तनाचो बुक वाचवर 30 आनी 3 18 बी वळायका 33 वर्स 18 वाच बाय जी सर्विसपराक बियेतात ती जी ताच्या विश्वासी मोगाचेर पातयेवन आसात जी ताका भियेतात आनी ताच्या विश्वासी मोगाचेर पातयेवन आसात तांचेर ताची दिश्ट ठेवलेली आसा कोणाचेर दिश्ट आसा आमी कोणा कोणाक लायन मारता न्ही पळया पूण ताजी दिश्ट कोणाचेर आसा ताजे दोळे कोणाचेर आसात आमी ताका पळयता हाका पळयता ताका पळयता हाका पळयता पूण ताजी दिश्ट आसा खंय कोणाचेर आसा जी सर्विसपराक बियेतात जी सर्विसपराक भियेतात जी ताच्या विश्वासी मोगाचेर पातयेवन आसात जी ताच्या विश्वासी मोगाचेर पातयेवन आसात तांचेर ताची दिश्ट ठेवलेली आसा जर आमी खालतेपणान जियेता जाल्यार आमचेर एक देवाचो दोळो आसा गी ना देवाची दिश्ट आसा गी ना ताच्या मोगांत आमी जियेता जाल्यार ते प्रतिफळ आसा गी ना ताच्या सेवेंत आमी आसा जाल्यार प्रतिफळ आसा गी ना आसा मोगाळ बाबा भयणानो आतां देवाची भिरांदरची देवाचो मोग करचो म्हळ्यार कितें की म्हळ्यार ताच्या उतरा मुखार थरथरचें मोगाळ बाबा भयणीनो कितें ताच्या उतरा मुखार थरथरचें ते उतार पाळूंक उर्बा दाखोवची समी आज आयकलां आनी आसतना हांव पाळटलो ही उर्बा तुवें दाखोवची आनी ताच्या उतरा मुखार थरथरचें हें उतार हांव आयकना जाल्यार म्हजी भुरगीं वाटेर पडटलीं म्हज्या भुरग्यांची भुरगीं वाटेर पडटलीं तांकां संतत आसचें ना लग्न आसचें ना अर्द्या वाटेर तांचें जिवीत काबार जातलें म्हणजे थरथरे तुका ह्या वेळार आसा जी हे थरथरे उतरांत पूण आयकताय जाल्यार म्हाका जिवीत म्हज्या भुरग्यांक जिवीत भुरग्यांच्या भुरग्यांक जिवीत आशिर्वाद सर्ग हें सगळें ताणें बसयलां ही भिरांत वो मोग आय लव यू जेजस म्हणचो मोग न्हय तेच्या फुडें तुमी आयकलां ताजो मोग करतल्यांक ताका खुशी करतल्यांक ताच्या वाटेर जियेतल्यांक मोगाळ बाबडीनो ताजी दिश्ट आसा संवसारांत मस्त सीसी कॅमेरा आसात वय मू वय की न्ही आमी दिसता कित्याक तुवें खंय चोरूंक गेल्यार मात्र तूं दिसताय तुमी वसा शॉपांत शॉपिंग मॉलांत भांगराच्या अंगडीत तुमी ताका ताणें तुमकां पळय जाल्यार मुदयेक हात घालचे चेनाक हात घाल अशें करीचे तुमी त्या जाल्यार मात तुमकां पळयता शिदा सादा तुवें वसोन येयला सीसी कॅमेरा तुका पळयना ताका पडोन वसोना पूण सकाळीं आमी आयकलां सरेस्पराचे दोळे सुर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी चड परजळीत जर ते दोळे तुजेर आसा जाल्यार खंयचो काळो की तुजेर पडचो ना मोगाळ बाबा भयणी संवसारांतलो खंयचोय भिरांकूळ मारेकार काळो तुका कितेंच करूंक शकचो ना कित्याक तसलो उजवाड तुका एक रेवोड घालता तसलो उजवाड तुका एक सांबाळता सरेस्पराची जळती वय म्हणटा तुज्या मुखल्यान पटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक आतां भिरांत धरची कशी देव दिसता गे आमकां दोळ्यांक देव दिसता गी तुमी कोणें पळयलां की देवाक कोणें पळोवना की देवाचें उतर म्हणटा देवा कोणें पळोवंक जॉन चॅप्टर 4 वर्स 24 वाच देव आत्मो देखून ताका आराधन करतल्यांनी आत्म्यान आनी सतान ताका आराधन करी जाय
ಕನ್ನಡ ಬೈಬಲನ್ನು ಬರೆಯಲ್ಲ, ಆತ್ಮದಿಂದ ಸತ್ಯಕ್ಕೆ ತಕ್ಕ ಹಾಗೆ ಆತನನ್ನು ಆರಾಧಿಸಬೇಕು ಅನ್ನೋದು. ಆತ್ಮದಿಂದ ಸತ್ಯಕ್ಕೆ ತಕ್ಕ ಹಾಗೆ ಆತನನ್ನು ಆರಾಧಿಸಬೇಕು म्हणून देव दिसता की आमच्या दोळ्यांक दिसना न्ही गे. खंयच्या इमाजींत बॉम्ब्यांत मुर्तींत ताका पळोवंक जाता की, खंयच्या जाग्यार वचून आमी ताका पळोवंक जाता की ना. देव म्हळ्यार कोण? आत्म. आमचे भितर कितें आसा? आत्म आसा वय मू. आत्म्यान आनी सतान ताका आराधन करीचे वय मू. सत आमच्या भितर आसा की ना? तर देव खंय आसा? पळया न्ही, आत्मो हांगा आसा, सत आमच्या भितर आसा. देवाचें उतर सत वय मू, तें भितर आसा की ना? त्या देवाचो आत्मा आमचे थंय आसा की ना? देवाचें भितर आमचें थंयच, खंय आमी सोदून वयची गरज ना. देवाचें उतर सत वय मू, तें तुजे भितर आसा जाल्यार तूं सत वय गी न्ही. हांवूच सत, आत्मा म्हजे भितर आसा, हांवूच आत्मो. सत म्हजे भितर, आत्मा म्हजे भितर. आतां देवाचें उतर सत, केदळा सत. आतां देवान कितें म्हणटा ताचें उतर ऐकाजें म्हणलां वय मू. ऐकाल्यार तें तुका सत, ऐका नाय जाल्यार तें तुका नश्ट करता. ऐकाल्यार तें तुका सत, ऐका नाय जाल्यार तें तुका कितें करता? तें नश्ट करता, फायदो करिना. आतां देवान सांगलां तुमी उतर आयकोन पाळीजे म्हणलां वय मू. तूं पाळताय जाल्यार तें उतर तुका सत, तें तूं पाळिना जाल्यार तें उतर तुका नश्ट करता. कितें करता? उतर नश्ट करता. देवान तुका सांगलें हेरांक तुवें बक्षिजे म्हणून वय मू. बक्षिल्यार तें उतर तूं सत म्हण करताय. बक्षिना जाल्यार तें उतर तुका कितें करता? नश्ट करता, नश्ट करता. उडोली फादर जेरीन सांगलां बाबा विजयान आज आमकां सांगलें परीकपण घेवंक कोणाक सोडा? ताका सोडा, सरेस्पराक सोडा. आमी परीकपण घेवचें न्हय. देखून जेन्ना तूं कोणाकी बक्षिताय तें उतर सत म्हण तूं रुजू करताय, कोणाकी तूं बक्षिनाय गर्व या मोसरान तूं दवरिताय जाल्यार तें उतर तूं फटी म्हण काडताय आनी तें उतर तुका कितें करता? नश्ट हाडटा, लुकसाण करता. अशें जायत्यो संगती हांवें आतां सांगेत तुमकां. जेन्ना आमी पाळटा तें सत पाळिनाय तें तुका नश्ट करता. हरी कितलें तूं खालतो जाताय तें तुका फायदो हाडटा, खालतो जायना जाल्यार तें तुका म्हाका कितें करता? नश्ट करता. देखून देव आत्मो, देवाक आमी पळोवंक साध्य ना. पूण आत्मोय आमचें तें आसा, सतय आमचें तें आसा. दोनूय देवान तुका आनी म्हाका दिलां. आसा की ना भितर? डावट आसा की ना? आसा, दोनूय आसा, सगळें आसा. मात्र न्ही ताणें देवदूतांक आमकां दिवना की. हेब्रावांक बरयलें 15:1 पळया, खालती जाताना देवदूतांचो आदार आमकां आसा. Hebrews chapter 1:14 ऐका. तर सगळे दूत देवाचे सेवक न्ही. अच्छा, पहिले तुम्ही ऐकला न्ही की सेवक म्हळ्यार हांगा फादर जेरीन आमकां काण दाखयला ते स्पिरीट वय मू, आत्मे वय मू. उडोवले आतां पळया, देवदूतांक देव कितें म्हणटा? देवाचे दूत म्हणटा. आमकां कितें म्हणटा देव? आमकां भुरगीं म्हणटा. सेवक म्हणना केर न्हय. तुका आनी म्हाका कितें म्हणटा? आमी भुरगीं आमी कित्याक? आमी ताच्या पुताचेर विश्वास दवरला देखून आमी देवाची भुरगीं म्हणटा. मोगाळ भावणीनो, देवाच्या दुतांक तो सेवक म्हणटा, पूण आमी सेवक आमकां तो भुरगीं म्हणटा. आतां सगळे देवदूत तुज्या आनी म्हज्या सेवेक दिल्यात वय मू. कोणाची ते सेवा करतात? खालत्यांची, प्रामाणीक मनशाच्या मात्र ते सेवेंत आसात. गर्व्यांच्या, अहंकारांच्या त्या सेवेंत हें चित दवरा, हें उगडास दवरा. आतां सेवा आमची देवाची सर्व रस्ना आमची सेवा करता ती करिनात. वारें आमची सेवा करता की करिना? उदक सेवा करता की करिना? सूर्य सेवा करता की करिना? चंद्रीम सेवा करता की करिना? ही भूमी तुज्या म्हणजे सेवा करता की करिना? देवाची हर एक रचना तुज्या म्हणजे सेवे खातीर ताणें रचलां. बेश्टे रचूं ना देवाने. हे पुरो रचचो उद्देश कितें? निमाण्या 6 दिसा मनशाक रचूंक घाल्लें. देखून ताज्या पयलें सगळें देवान रचलें वय मू. सगळें ताज्या मोगा वरवीं ताणें रचलें. आनी देवाच्या दुतांक लेगून तुज्या आनी म्हज्या सेवेक ताणें दिलां. आमी म्हणटा न्ही, राखण बडव्या मोज्या सर्गा वयल्या आंज्या देवान म्हाका अधीन दिला. कितली जतन तुका सांबाळ वरच्या म्हाका शेकी पावच्या ससान सर्गा. दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्नान. दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्नान. सांगता की रक्ता गिराका ना? आपणाचेर भियेतल्यांक सरस्वराचे देवदूत कितें करतात? वेडो घालतात म्हणटा. सोडिनात मोगाळ भाव भयणीनो. देवाची हर एक रचना तुजे म्हजी सेवा करनासात. आनी एक रचना आमची सेवा करिना जाल्यार आमकां कितलें भारीक पडत गे पडना. वाऱ्यान सेवा करची बंद केली, पावसान सेवा करची बंद केली, सुर्यान उजवाड दिवचो बंद केलो. चलात गे आमची गरमी पुरो गे आमकां. पळया, हर एक रचना ताजी तुज्या म्हज्या सेवे खातीर, खालत्यांच्या सेवे खातीर.
जेन्ना आमी गर्वान आनी हंकारान भरताव जाल्यार देवातान पयसरता मात न्हय देवाचे रस्ते येताव न्हू ताच्या दुतांत हांव सर्व रितीचो आदार तूं आनी हांव होगडोवंक पुरो देखून मोगाळ बाबडीनो तिमोथीचे पयले पत्र वस्वर 6 वळी म्हणटा देव अमर आमी त्या खालत्यापणान जियेत आमी ताजे सांगता अमर जाता म्हणटा ऐका 1 तिमोथी 6:16 ऐका तो एकलो मात्र अमर आणि तो अगम उजवाडान जियेता खंयच्याय मनशान ताका देखूंक ना आनी कोणूच ताका देखूंकी सकना कन्नड बೈಬಲ್ बरयलां ते उतार ಆತನೊಬ್ಬನೇ ಅಮರತ್ವ ಉಳ್ಳವನು ಅಗಮವಾದ ಬೆಂಕಿಯಲ್ಲಿ ವಾಸಿಸುವವನು ಮನುಷ್ಯರಲ್ಲಿ ಯಾರೂ ಆತನನ್ನು ಕಾಣಲಿಲ್ಲ ಕಾಣುವುದೂ ಇಲ್ಲ ಆತನೊಬ್ಬನೇ ಅಮರತ್ವ ಹೊಂದಿದವನು ಅಗಮ್ಯವಾದ ಬೆಳಕಿನಲ್ಲಿ ವಾಸಿಸುವವನು ಮನುಷ್ಯರಲ್ಲಿ ಯಾರೂ ಆತನನ್ನು ಕಾಣಲಿಲ್ಲ ಕಾಣುವುದೂ ಇಲ್ಲ कित्याक म्हणल्यार आमी खालती जावन जियेतना त्या देवा सांगता आमी त्या अमरत्वांत भागीदार वयगी न्हय भागीदार त्या अमरत्वांत भागीदार त्या अगम उजवाडांत आमी भागीदार मोगाळ बाबलो होडोली पादाचेर सांग त्या उजवाडांत त्या प्रकाशांत त्या जाणव्यांत त्या मोगांत हर एकांत आमी कितें जाता आमी एक देव मात्र अमर न्हय तूंय अमरच अमार अकबर अंटोनी न्ही आमी अमरच देवी अमर आमी बापाय अमर जाल्यार पूत अमर न्हय गी अकबर कसो जावचो बापाय अमर पुती अमर हर एकले आमच्या सेवाक देखून बाबा विजयान सकाळी आमकां काण दिलां त्याच सरस्परा देवाचे आमी आराधन करीचे म्हणून वय मो वय की न्हय देव दुतांचे लेकून आमी आराधन करूंक ना बायबलांत एक घडीत आसा तुमी जाणात इस्रायल परजा देवाक विरोध वेतना ते इजिप्ताच्या गुलामपणांत ताका त्या परजेक तो धाडता गुलामपणांत गेल्ल्या वेळार त्या वेळार एक देव बिरांदीचो मनीस आसता मनोवा म्हणून कोण मनोवा तो लग्न जाला पूण ताका भुरग्यांचे देणें तांकां आसाना पूण खालतो देव बिरांदीचो जाल्यान सरस्पर देव ताचेर दया दाखयता एका देवाच्या दुताक तो धाडता आनी म्हणटा मनोवा भिये नाका ताच्या बायलेक तो दर्शन दिता देवदूत येता बायले लगे आनी तुका भुरग्याचे देणें मेळटलें म्हूण सांगताना हें बायल हें घडीत घोवाक सांगताना घोवाक तितली खात्री जायना कोण ना देवदूत गी आनी कोण गी वय जाल्यार जातले तो तितलो हें करना भरोसो करिना त्या वेळार परत्यान तो देवदूत दर्शन दिता परत्यान दर्शन दिवन तो कितें सांगता पळया न्यायकर्ताचो बुका वस्वर 13 वळ 16 आनी 17 पळया देवदूत परत्यान मनवान सत मनच्या खातीर एक घडीत देवा थावनूच ह्या देवानच करूंचे म्हणच्या खातीर एक सांगता पळया न्यायकर्ता बुक ऑफ जस्टीस चॅप्टर 13 वर्स 16 आनी 17 पूण सर्वेस्पराच्या दुतान पळया मानवाक जाप दिली पळया परत्यान दुसऱ्या पोटी आता पहिल्या पोटी तो बायलेक प्रत्यक्ष जाल्लो ताच्या आता ताका परत्यान तो सतमानीन देखून परत्यान प्रत्यक्ष जाता आनी मानवाक म्हणटा तुवें म्हाका रावल्यारी हांव तुजें जेवण जेवचो ना जर तूं एक होम बली भेटूंक कुशी व्हरताय तर ती भेटय तो सर्वेस्पराचो दूत म्हूण मानवाक कळीत नातले देखून मानवान सर्वेस्पराच्या दुताक विचारले तुजें नांव कितें तुजी उतरां सिद्ध जाताना आमी तुका मान दिता कुशी व्हरता पूण कितें म्हणटा तो सर्वेस्पराच्या दुतान जाप दिली तू मुझे नाव कित्याक विचारताय ते एक घूट ते अद्भुत विचित्र पळया वो देवदूत मानवाक नांव सांगना कित्याक नांव सांगना पयलेंचो तो मनशाच्या रुपार दिश्टीक पडला देखून ताका एक बरें जेवण करता म्हण तो भायर सरला वय मू आतां नांव सांगल्यार तो मानवाक कितें करता तेंचो ताका सरपडता आनी ताचें आराधन करूंक सुरू करता पयलें देवदूताचें नांव आमकां कळीत आसा गिनात रफाएल गब्रिएल मिंगेल नांवां सांगल्यान ती सांगुनात तांचें सांगल्यान पूण हांगासर तो नांव सांगना कित्याक सांगना सांगल्यार मनोवा कितें करता सरपडता ताका नमस्कार करता ताचें आराधन करता देखून तो म्हणटा हें कार्य हें घडीत म्हज्या वरवीं जावना कोणा वरवीं जाला ते सर्वेस्परा वरवीं जालां देखून तो ताचें नांव सांगना आज सगळी संपूर्ण महिमा देवाचे दूत लेगून दितात कोणाक मोगाळ भावा भयणीनो त्या बापाक महिमा दिवची तो म्हणटा सांगल्यार आतां हो म्हजें आराधन करतलो म्हाका नमस्कार करतलो लोकांक जमो करतलो
देखून अद्भुत आणि विचित्र हे म्हजे तावन न्ही, हे कोणा तावन जाला, हे सरेस्परा तावन जाला. तुज्या घरांत तुज्या कुटुंबात या गुलामपणांत आसतना या कश्टांत आसतना तुका बरेपण चिंतलां तें हांवें न्ही, तें सरेस्पराचें म्हणटा. आज आमकां सगळें बरेपण जाता कोणा तावन, सरेस्परा बापा तावन मोगाळ भावा भयणीनो. आनी त्या बापान आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर तुका आनी म्हाका सगळें बरें केलां. आमी वाचलां न्ही गी, आपल्या पुताक कसो दिल्लो तो आनी तुमकां कांय दिनासतना. रोमाकारांक बरयलें पत्र 8:33 गी. आपल्या काशा पुताक सयत, आपल्या काशा पुताक सयत बाकी दवरी नासतना आमा सुमेस्ता पासून. तुमकां एक बरो जोक सांगता निमाणे. आमकां तुमी जाणात आतां सत उलोवंक आसले घडीत सांगू आमकां चेरको भुरगो ना वय मो, चेरको भुरगो ना. शांतीक भारी आशा आसले चेरको भुरगो जायची म्हणून, तो जावना. आज्या वनियेक 2 चेरके भुरगे आसले, भावाच्या बायलेक 2 चेरके पयलेच आसले. आणे कितें म्हटलें वनिये, तिसऱ्या भुरगे 2 चेरके आसात न्ही, तिसऱ्या भुरगे नाका म्हण तिणें म्हणलें म्हणल्यार हिणें कितें म्हणलें, काम कर वनिये 3रो चेरको म्हाका दी म्हणलें हाणें. जाल्यार आतां आसा, आतां जाली ताका 20 वर्सां जाली तिसऱ्या चेरक्याक. ही बाळोन जाता वर एक जायत म्हणून आसली बाई बाळोन तो जाल्ली सय. दिवंक तयार आसा गी, दिना. हांव आतां कितें म्हणटा म्हळ्यार 3 सोडा 5 सोडा 10 आसलीं दितीत गी, कोणी दिनात. पूण हांगा पळया एकल्याकच सोडून दिला. एकल्या पुताक सयत बाकी दवरसतना कित्याक म्हळ्यार बापाक पुताचो मोग गे आमचो मोग पळया, मोग पळया. आपल्या पुता प्रास चड ताणें तुजो आनी म्हजो मोग केला मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून पुताकच तो सोडून दिता, आमची बली दिवंक तयार ना देव, पुताची बली दिली. देखून आमचे ल्हानशे गरजो न्ही, ते ना, रीण ना, भाडें ना, फीज ना, घर ना, हे पुरा ल्हानशे गरजो खंय देव म्हणटा. हाजी परत तुवें खंत करची. तूं प्रामाणीकपणान जिये, कलत्यापणान जिये, देव भिरांतीन जिये, देवाच्या मोगान जिये. देव सगळें तुजे खातीर म्हजे खातीर दिवंक तयार आसा, पूण आमी घेवंक थोडी फाटी सरता. देव दिवंक तयार आसा, आमी घेवंक कितें करता, फाटी सरता. ताजेर विश्वास दवरिना. तो करूंक शकता म्हणजे विश्वास दवरिना. दिवंक शकता म्हणजे पात्यणी आमकां आसना, देखून त्या फाटी पडटा. तो दिता, तो विश्वासी. कालच हांवें पेपरांत वाचलें, एक भयण गर्भेस्त आसा, 18 भुरगीं आसात काय तिच्या गर्भांत. खंय थोडी 18 भुरगीं आसात की तिच्या लागीं एक विचारला ती दिवची ना. मागीर 3 मांयच्या हातान दिवन, 3 घोवाच्या हातान दिवन, 3 नंडेच्या 3 कंडेच्या हातान दिवन तुमी पळया ती दिना. तिका 18 भुरगीं चड जायनात. कित्याक हें पुरो सांगता की म्हळ्यार बापान इतलो तुजो म्हजो मोग केला. आतां वास आपल्या काशा पुताक सयत बाकी दवरी नासतना आमा समेस्ता पासून, आमच्या समेस्ता पासून सगळ्या संसाराच्या लोकांच्या बाचावे पासून ताका सोडून दिल्लो सर पदवेदार देव आपल्या पुताच्या या देण्यासोवे हेर सगळे आमकां दिन आसतना कसो रावल. त्याच जेजू क्रिस्ता मुखांतर सर्गीची पृथ्वीची हर एक आशिर्वादा बेसावां तुका आमकां बसयलात की बसवनात. त्या सर्व बसवण्यापैकी पहिली बसवणी पवित्र आत्म्याची ताका सत मानतल्यांनी घेवची आसली. बसयला की बसोना. पुनर्जीवनपण ते पुता मुखांतर ताणें तुका आमकां बसयलां की बसोना. सर्गींचे देवाचे राज त्या जेजू मुखांतर तुका म्हाका ताणें बसयलां की बसोना. सगळें बसयलां मोगाळ भाव भयणीनो. खाली विश्वास करन आमी जोड घेवंक बाकी आसचें तितलेंच. देखून आमी विश्वास करया, कळटेपणान जियेवया, प्रामाणीकपणान जियेवया, संसाराची साल आदारची सोडया आनी मोगाळ भाव भयणीनो त्या जेजू क्रिस्ता मुखांतर बापाची खरी वळख आनी आमी घेवन त्या सतत आमी थीर जावया. हेंच भाग आम्हा समेस्तांक फावो करून दी म्हण आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.